इनॉग्रेशन जाला पायपलायनीचें आनी हे पायप आतां 900 mm घालता पळय, हे आतां MBR to MS college आनी मदीं क्रॉस हे 300 600 mm वयतले. आमकां हे आतां आयज हे इनॉग्रेशन जालां म्हणल्यार आमकां खूब बरें दिसलां, कित्याक आमकां उदकाचे खूब त्रास जाताले. हांगा लोकांक उदक मेळनासलें सारकें. आनी सर म्हणटात, आमचे सीएमान हो प्रोजेक्ट हाडून आमकां खूब बरें केलें. तशेंच हांव आमच्या सराकूय म्हणटा, आमचे एमएलए, की ते फुडाकार घेता म्हणून ही कामां जाता. एकट्यान तरी कोणी फुडें सरोंक जायना. आनी तांकां हांव काळजानसून देव बरें करूं म्हणटा की आमकां हे आतां पायपलायन आमकां दिता म्हणून, कित्याक आमकां कसलेच त्रास जावचे ना. म्हणला न्हू, आमकां गिफ्ट दिसता. ताका लागून हांव म्हणटा न्हू, आमच्या सीएमाक हांव कालजांतान देव बरो कितें इतलो इतलो व्हडलो 30 क्रोर्स म्हणल्यार सोंपें न्हू न्हू. तितलो हाय एमावंट जो आमच्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन दिलो, तसो आमच्या मुरगांव तालुक्याक दिलो, ताका लागून हांव हांव कालजांतान आमच्या सीएमाचो उपकारी. दिवाळी गिफ्ट. दिवाळी गिफ्ट म्हणल्यार आमी सांकवाळ उपासनगर आसा. खरें सांगपाचें म्हणल्यार आयज एक खुशालकायेचो दीस जावन आसा, कित्याक आयज आमी आतांच आमी इनॉग्रेशन केल्लें आसा ती पायपलायन जी आमच्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सी जशें मुरमुगांव तालुक्याक उदकाचो भरपूर आमकां प्रॉब्लम जाता आनी हो सदांच आमच्या लोकांचो एक डिमांड आसलो, बाबा आमकां केन्ना उदक 24 आवर्स मेवतलें वो आमकां केन्ना ऑल्टरनेट बी ऑल्टरनेटिव्स बी मेवतालें. पूण आतां म्हाका दिसता, आमी जेन्ना ही व्हडली पायपलायन घालता तेन्ना म्हाका दिसता आमी इतलें कमी पडपाचें ना, कित्याक आमचें आतां कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सी कुट्टाडी देखून आमच्या लोकांक भरपूर बऱ्याक पडटलें, कित्याक हांगासर आमी आतां आयज आमचें इनॉग्रेशन केल्लें आसा आनी हो बरो पयलो हो हें आहलो, प्रपोजल आहलो आनी आयज तो आमी सँक्शन करून आमी जाता मोकडे जाता ती भाशेन आमी गोवोरमेंटाक म्हणून हांव चड करून चड आनी चड आमच्या सीएमाक सराक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ताणें जाता तितले बेगीन हो आमकां हो प्रोजेक्ट दिलो. आनी हो म्हाका दिसता आमचो एबावट 30 क्रोर्स हाचो हो एस्टिमेट जावन आसा. डिमांड कंटिन्युअसली वाडत वता, सो ताजे प्रमाणे इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेडेशन करपाचे स्टेप्स घेतिल्ले आसा. रायट फ्रॉम साळावली, साळावलीच्यान उदक येता. साळावली एक एक प्लांट, म्हणजे नवो प्रोजेक्ट चलता. जो प्लांट आसा पळय, तो अपग्रेड जावपाचो. सद्या थंय दोन प्लांट आसा, 280 MLD capacity, so another 100 MLD वाडोवपाच्यो एक काम चालू आसा. प्लस मडगांवच्यान वेर्णा जी लायन येता ती ओल्ड आसा एक लायन, ती रिप्लेसमेंटाचें काम चालू आसा. मागीर सरान सांगलें तशें वयर एमबीआर आसा आमचो 10,000 क्युबीक मिटराचो. तो आतां आनी एक एडिशनल एमबीआर बांदता, 20,000 क्युबीक मिटर, आनी ताकाच कंटिन्युएशन अशें हें आमी काम घेतिल्लें आसा. सो ऑल these thing जेन्ना अपग्रेडेशन जातलें पळय न्ही, then जो टायमींग आसा तो वाडोवपाक आमकां खूब हेल्प जातलें. आनी एक्चुली आतां सद्या एक एकच लायन आसा. In addition to this line आनी एक लायनीचें काम सद्या चालू आसा, जें जुवारीनगर सायडीन. सो ह्यो सगळ्यो कंप्लीट जाले बरोबर म्हणजे मॅक्झिमम इम्प्रुवमेंट जातलो आनी जो टायमींग जो आज आसा ताज्या परस कितलो पटीन वाडटलो. हो होल तालुका खातीर, म्हणजे वास्को, हय. दाबोळी? हे ही जी सगळीं कामां आसा ती एंटायर तालुका खातीर. ही लायन आसा ती फक्त कुठ्ठाळे पुरती मर्यादीत आसा, पूण बाकीची सगळीं कामां जेन्ना कंप्लीट जातली पळय न्ही, ताजो बेनिफीट फूल तालुकाक मेळटलो. मागीर एस्कवेशनाचेर बॅन आसता न्ही. सो आतां ऑलरेडी आमची एंटायर मटेरियल आयिल्लें आसा आनी these are very experience हें company, so we plan to complete this by May.